हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर ही मेसेज माझ्या तियात्रिस्ट भावांक भयणांक आणि कातारिस्ट भावांक भयणांक. तुम्ही असे लोक आसात जे लोकांच्या फॅमिलीनी हास्य हाडटात. तुम्ही असे लोक आसात जे लोकांच्या फॅमिलीनी हास्य हॅपीनस हाडटात. हॅपीनस इंग्लीश वर्ड हॅपीनस कळ्ळें तुका. आणि आयज खुबशे तियात्रिस्ट कातारिस्ट आमचे पोटा पाणया खातीर भायर गांवांत गेले. कोण लंडन गेला, कोण स्विट्झर्लंड गेला, कोण नॉर्वे गेला, कोण US गेला, कोण आनीक खंय गेला, पोर्तुगालाक गेला. कितें तर ते कित्याक गेले तर आमच्या हांगा गोंयांत ते साधन सुविधा ना. आमकां हांगा बिझनस सारको मेळना, जॉब सारको मेळना. कित्याक आमचे करप्ट राजकारण जे आहा न्हू, कितें ते आमच्या धंद्यांच्या जॉबांच्या आडवे येता. म्हणून लोकांक जॉब सारके मेळना, आमचे राजकारणी सारके ना म्हणून. आणि म्हणून आमचे कितलेशे लोक भायर गांवांत पोट भरतात. पूण आतां जाता कितें, आमी हांगासर थोडे एक्टिविस्ट जे आहात ते वावर करतात आनी बरे पद्दतीन वावर करतात. आमकां कोण पयशे दिना आनी आमी कोणा कडल्यान थोडे आहा ते पयशे घेयना. कितें पूण आमचेर एलिगेशनां जातात, भायरसून एलिगेशनां जातात. आनी थोड्यांचेर अशी एलिगेशनां जातात, तियात्रांच्या मार्फत एलिगेशनां जातात, कातारांच्या मार्फत एलिगेशनां जातात. हांव ते म्हाज्या भावांक आनी भयणांक सांगपाक सोदतां की अशी एलिगेशनां करूं नाका. कित्याक जाणा, आमी ग्रावंडार कितें फेस करता न्हू तें आमकां खबर आसता. आमी कसले पद्दतीन कशे दीस काडटा तें आमकां खबर आसता. कितें आमी कसो टायम एडजस्ट करता, कामाक वयता कशें तें आमकां खबर आसता. आमची फॅमिली कशी टेन्शनान आसता ती आमकां खबर आसता. हांव खरेंच जे आमचे तियात्रिस्ट आनी कातारिस्ट भाव आहा तांकां सॅल्यूट करता. कित्याक तुमी आयज खरें लोकांक जर सूख दिवपाचें जर काम केलां न्हू, तर तुमी तुमच्या एंटरटेनमेंटाच्या माध्यमांतसून तुम्ही जी कातारां म्हणटात न्हू ते लोक रातचे न्हिदतना बरी कानान इयरफोन घालतात आनी आयकतात. तुमची कातारां आयकून खूब बरें दिसता सारकें. पूण ती नॅगेटीव कातारां आयकून नॅगेटिविटी पसरून आमकां डिमोटिवेट करूं नाका. हीच म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट. कित्याक आमी आयज पळयता थोडे जे कातारिस्ट आहा ते खंयच्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक सपोर्ट करता आनी ते पॉलिटिकल पार्ट्यांक सपोर्ट करता आनी आमी तेंचेर आमी केन्ना जे पॉलिटिकल पार्टी आहा ते सारकें काम करिना म्हणून तांकां टार्गेट करता. कितें ते आपल्या मतलबा खातीर काम करता म्हणून टार्गेट करता. तेन्ना हे कातारिस्ट आहा ते आमकां टार्गेट करता. हालींच एक प्रकार घडला. फ्रांसीस दे मुंगुलान एक कातार काडले आनी आमकां टार्गेट केले. कितें तेका रायटूच ना आमकां टार्गेट करपाक. आमचें कितें आहा तें आनी पॉलिटिशनाचें कितें आहा तें आमी पळोवन घेतले. गोंयची सत्य परिस्थिती आमकां खबर आहा, कित्याक आमी ग्रावंडाचेर आसा. मांद्रे कितें जाता तें म्हाका खबर आसा, सांकवाळे कितें जाता तें म्हाका खबर आसा, मुर्मुगांवान कोळशेचें पोल्युशन कशें जाता तें म्हाका खबर आसा, वेलसांव डबल ट्रॅकिंगा खातीर लोक कसो झगडटा तो म्हाका खबर आसा. आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका म्हणून. कितें मागीर आमची जंगलां कशी डिस्ट्रॉय जाता ती आमकां खबर आहा, म्हाका खबर आसा. कितें आमचे पेडणे कशे काबार जाता तें म्हाका खबर आसा. सनबर्ना खातीर लोक झगडटा तें म्हाका खबर आसा. लँड कन्वर्जना खातीर लोक झगडटा, लँड स्कॅमा खातीर लोक झगडटा. अशे कितलेशे मुद्दे आहा. म्हादईचो मुद्दो आहा गोंयान आयज चल्ला तें सारकें तुमी विचार करूंक शकना. तुमकां तें इजी लंडनासून कमेंट मारपाक, आमकां टार्गेट करपाक, डिमोटिवेट करपाक. कितें तुमकां सामकें इजी. तुमकां अर्दे खबरी खबरूच नासतात तरी तुमी आमकां बेश्टे टार्गेट करतात खबर नासतना. कित्याक म्हणून जळटा तें म्हाका खबर ना. अशें करूं नाका. कित्याक सांग, हें पळय आमी ग्रावंडार कितें फेस करता न्हू तें आमकां खबर आसा. तुमकां भितरलें कांयच खबर ना. आनी तुमकां कांय खबर नासतना हेका तेका तुमी फोन मारतात आनी मागीर ते आमचे नॅगेटीव डिटेल्स घेतात आनी तुमी मागीर कातारां काडटात आनी मागीर आमकां उलोवचें पडटा. कित्याक हांव जाल्यार म्हाजेर बोट दाखोवन घेवचो ना. जो मेरेन हांव चूक करिना न्हू तो मेरेन हांव बोट दाखोवन घेवचो ना. हांवें ज्या दिसा चूक केली न्हू हांवें सांगलां म्हाज्या गळ्यान चपलाचो हार घाला आनी म्हाका मरसर मारा म्हणून हांवें सांगलां पयलींच. आनी जे दिसा हांवें चूक केली त्या दिसा हांव एक्टिविजम बंद करतलो. म्हाका नाका मागीर एक्टिविजम. कित्याक सांग, हांवें जो एक्टिविजम केला तो सत्याचो एक्टिविजम केला. आनी हांव हांगासर म्हाजें गोंय पाड घालूंक, गोंयची वाट लावंक, कितें सॅटिंगां करूंक हांगा बसोंक ना. पयलींच सांगता. सो म्हाजे जे भायर जे फॉरेनाक भाव भयणां आहा न्हू, तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता आमकां सपोर्ट करूं नाका. कितें आनी एक सांगता, एक्टिविजम करपाक, खंयचो मुवमेंट करपाक पयशे लागना. पयशे लागना. आनी कोण तुमचे कडेन मागता जाल्यार ताका विचारा, तेजो हिशोब घेया. कितें आनी हांवें जाल्यार केन्ना तुमचे कडल्यान कोणा कडल्यान तुमी म्हाका इतलो फोन करतात, कितले कॉल येता म्हाका शंकर पळजी कितें खर्चाक जाय जाल्यार. हांवें केन्ना जर मागला जाल्यार तुमी व्हिडिओ काडा आनी घाला शंकर पळजीन म्हाजे कडेन पयशे मागल्या म्हणून. पूण हांव सांगता तुमकां एक रिक्वेस्ट करता, प्लीज आमच्या एक्टिविस्टांक डिमोटिवेट करूं नाका. आयज जर कोण गोंय सांबाळटा जाल्यार सगळे एक्टिविस्ट सांबाळटा. आयज जर गोंयचें पर्यावरण कोण सांबाळूंक भायर सरला जाल्यार एक्टिविस्ट भायर सरले.
सो म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट कितें आमचेर नाका जाल्ली कातारां काडूं नाका, नाका जाल्ली तियात्रां काडूं नाका आनी डिमोटिवेट कित्याक जाणा हांव हँडल करूंक शकता, हांव सडे तोड दिवपाक शकता। हांवें पयर मंगुलाक सारकें सिस्टमॅटीक कितें सांगूंक जाय तें सांगलां कितें, पूण बाकीचे जे कोण आहा न्हू तेंच्यांनी जर मनार घेतलें आनी तेंच्यांनी बंद केलें न्हू जाल्यार तो सेटबॅक आमकांच, कळ्ळें तुका। कोण कोणाक हांगासर पयशे दिना, पयशे फक्त राजकारण्यांक मेळटात करप्शन करपाक, आमकां पयशे मेळना कितें। आनी ते आरामाचे पयशे घेवन आमी आमची मायभुमी वाचोवंक शकना आनी ते पयशे घेवन ते खावन आमी चड तेंप तिगचेय ना। हेच्या पयलीं कितलेशे एक्टिविस्ट आमचे अशे मेले कितें, खूब वायट दिसता कितें। हो व्हिडिओ फक्त एक रिक्वेस्ट करपाक काडला की विनाकारण आमी तुमच्या वाटेक ना, तुमी आमच्या वाटेक येवं नाका। तुम्ही जर कोणाक जर पयशे दिले आनी तुमकां जर राग आहा जाल्यार त्या मनशाचेर तो राग काडा, आमचेर काडूं नाका। आमी तुमचे कडल्यान पयशे घेवंक ना आनी केन्ना मागूंक ना। आनी एक तुमकांय रिक्वेस्ट करता, बेश्टे कोणाक पयशे दिवं नाका। एक्टिविजम करपाक पयशे लागना। जर एक्टिविस्ट जर सपोज दुसरे कडल्यान पयशे मागून एक्टिविजम करता तेका आमी एक्टिविजम म्हणूंक शकना। ओके, सो हांव जो म्हाजी जी कामां करता ती हांव म्हाज्या बोल्सांतले पयशे मोडून करता। हांव कामां धंद्याक आसा, म्हाजें पोट पाणी आनी म्हाज्या फॅमिलीचें पोट कशें भरूंक जाय तें म्हाका खबर आहा। तुमच्या पयशांनी हांव म्हाज्या फॅमिलीचें पोट भरचो ना, उपाशी मरतलो पूण तुमच्या पयशांनी फॅमिलीचें पोट भरचो ना। सो हांव तुमकां परत एकदां सॅल्यूट करता तियात्रिस्ट आनी कातारिस्टांक। खरेंच तुमी बरो वावर करतात, बरी जनजागृती करतात कितें। आनी आयज जे जर कोण जर खंय 2 वरांचे 3 वरांचे जर हॅपिनस जर फॅमिलींक जर कोणाक दिता आमच्या गोंयच्या लोकांक जाल्यार ते तुमी दितात। तुमची तियात्रां पळोवन खूब बरें दिसता सारकें, कातारां आयकून खूब बरें दिसता। आनी कितले वर्सान आमी कातारां ही आयकत येयलेले आसा। खरेंच तुमी गोंयचे कातारिस्ट आहात, तुमी बऱ्यांतली बरी कातारां कंपोज केल्या आनी बरी सिंग केले, कळ्ळें तुका। वालोर तुमकां, कित्याक तुमचो असलो टॅलंट न्हू आख्ख्या जगान सोदून मेळचो ना। तुमी रियलिटी दाखयतात, कितें फॅक्ट आहा ते दाखयतात, कळ्ळें तुका। पूण थोडे कातारिस्ट आहात न्हू कितें ते आयज नॅगेटिविटी पसरोवपाक लागल्या म्हणून हो व्हिडिओ काडला। म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट कितें की अशें करूं नाका। हांव देवा कडेन तुमच्या खातीरूय मागतलो आनी तुमी म्हाज्या खातीरूय मागा की शंकर पळोवजीन बऱ्यांतलें बरें काम केल्या पुरो म्हणून आनी हे गोंया वाचयल्या पुरो म्हणून, आनी बाकीच्या एक्टिविस्टांक खातीरूय मागा। देव बरें करूं।